27 वर्सां हांव ह्या सभागृहांत आसा आनी 27 वर्सांच्या इतिहासांत अशें वर्तन म्हजे बरोबर बाब सुभाषूय आसा आनी मोमीन आसा आनी 27 वर्सांत आमी अशें वर्तन सभागृहांत पळोवंक ना। प्रेक्षक गॅलरींत मनीस येवन सभागृहांत कितें मांडप हें बरोबर न्हय आनी एथिक्स आनी प्रिंसिपल हातूंत आमकां दिसना अशें म्हाका दिसता। त्या खातीर तुमी अशा विशयाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आवश्यकता आसा। आज तांणी एक मिनिट लेट मी फिनिश म्हणजे दुसरी गोष्ट अशी आसा आज ते फक्त कागद घेवन आयिल्ले फातर घेवन आयिल्ले जाल्यार कितें हो प्रश्न आसा। फातर घेवन हाडून जर हांगा सभापतीचेर आनी बाकीच्यांचेर मारिल्ले जाल्यार कितें हो प्रश्न अधांतरी उरता आनी हाचेर विचार विनिमय प्रत्येक सभागृहांतल्या आमी आमदारांनी आनी बाकीच्यांनी सगळ्यांनी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता। ही म्हजी विनंती सभागृह। हांव कोणाचेर कंप्लेन करना, विजया बी दिसता आसत हांव कंप्लेन करता, हांव कंप्लेन करना। आमी 27 वर्सां ह्या सभागृहांत कामकाज कशें चलता, ओल्ड सेक्रेटरिएटां आमच्या लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली कामकाज कशें वता, आमी अश्यो तेकून बसताले ओपोजिशन आनी आमी, आनी थंय सुद्दां अशें जायनाशिल्लें।